वर्ल्ड योगा डेच्या सगळ्यांक शुभेच्छा. सगळ्यांकडे मागता तांच्यांनी योगा करचे आनी आपले हेल्थ बरें दवरचें. आज आमची पयली फेज जावन आसा कुटी खांडेपार पंचायतीची, जें आमी डिसायड केलां ज्यो बाउंड्रीज आसा पळय कुटी खांडेपार पंचायतीच्यो त्या बाउंड्रीचेर आमी जवळ जवळ 200 कसले बोर्ड लायतले. ही पयली फेज. सेकंड फेज जातली पळय ती आमी सगळे वॉर्ड्स घेतले भितरले. जितले वॉर्ड्स आसा 11 वॉर्डान खंयचे खंयचे इम्पॉर्टंट रोड्स आसा, इम्पॉर्टंट टेम्पल्स आसा, मशिदी आसा, चर्चीस आसा ते घेतले आनी ते बोर्ड लायतले. आनी हे पयलीं पासून आमच्या मनान आशिल्लें कितें तरी करपाक जाय म्हणून आमी हें केलां आतां. हांव स्पेशल थँक्स म्हाका म्हणटा आमचो भिकवा केरकर आनी आमचो जॉन बाब तेंच्यांनी ही इनिशिएटीव घेवन तेंच्यांनी फुडें सरले आनी म्हाका खूब हेल्प केलो हे तयार करपाक. ते बाउंड्रीचेर बोर्ड लावपाचे वेलकम बोर्ड आनी ते लोकांक सगळ्यांक कळची आमची पंचायती एरिया खंयच्यान स्टार्ट जाता खंय सोंपल्या. म्हणून आमी हे आमचो हो टर्म जेन्ना स्टार्ट जाल्लो तेदे वेळार दावीद सरपंच आशिल्लो आनी तेच वेळार आमी हे प्रोसेस चालू केल्लो. पूण कांय सरपंच चेंज जाले नंतर हो प्रोसेस बंद पडलो. जेन्ना परत आमी आमचो हो ग्रूप येयलो तेन्ना आमी हे परत स्टार्ट केलें जावपाचें. आनी हे जावप म्हणल्यार अशें पयलीं खूब वर्सां पयलीं म्हाका दिसता 20 वर्सां जालीं अशें आमी बोर्ड लायिल्ले. पूण ते आतां बोर्ड खंय ना. ते तेन्ना कसले आशिल्ले हे सिमेंटाचे लायिल्ले. हे आतां कितें हे आतां मटेरियल सुद्दां आमी बरें सुकेर वापरना की ते कांय तेंपान पडचे न्ही म्हणून हे GIचे मटेरियल. आनी हे अशेंच बोर्ड आमी हे बाकीचे प्रत्येक वॉर्डांनी जे जे जाग्यार खंय स्कुलां आसा, खंय देवळां आसा आनी थंय वाड्याचें नांव हें सगळें घालून प्रत्येक वार्डांनी हेय आमी बोर्ड लायतले जाणे करून सगळे लोकांक जे भायल्यान येता तांकां कळपाक बरें हो रोड खंयच्यान गेला कितें. आनी अशेंच आमचे आनीकय खुबशीं कितें कामां करपाचीं आसा जी आमी पयलीं सुरवात केल्ली ती बंद पडलेली ती आमी ह्या टर्माक आतां फक्त पयलीं ती कंप्लीट करपाची आमी प्रयत्न करता.